Residents of Jariwada, Sattari, have raised concerns over the lack of electric lighting on the roads, which has left the entire village spending its nights in darkness. Residents who have been living in a newly built colony for the past 10 years have always faced the same problem, lack of street lighting. Residents approached the concerned Punch member regarding the issue, to which the Punch member assured them relief, and yet no action has been taken. लाईट ना आणि हांव गणपती पुजता 7 वर्सां जाली आमच्या घरान गणपती पुजता पण आमच्या ह्या वाड्यार कितलीशीं वर्सां जाली लाईट ना आणि ह्या वर्सा हांवें MLA कडेन खूब फावटी रिक्वेस्ट केली की म्हाज्या वाड्यार स्ट्रीट लायट येवची आणि हांवें ती फायल करून पंचा कडेन दिल्या. आतां ती पंचा कडेन दिल्यार हांवें 1 वर्स मायज जातलें की ती फायल करून आमच्या वाड्याच्या सगळ्यांच्या लोकांची NOC घेतली, सायनी घेतली, टावन एंड प्लॅनानसून सगळी फायल करून रेडी करून हांवें पंचाच्या घरा दिली व्हरां. फक्त एक कितें जालें की ती पंचाच्या घरा दिता आसतना की ती पंच आतां वाड्याचो न्हू म्हटल्यार हांवें पंचाच्या घरा दिली. हांवें जर ती पंचायतीन व्हरून दिवपाक गेल्लें जाल्यार ती पंचायती कडल्यान एक बाबा एक रिसीव कॉपी घेवपाक गावताली. वो आतां वाड्याचो पंच न्ही म्हणटकीर त्या पंचा कडेन दिली आनी हांव येयलें आपूण करता. पूण 1 म्हयनो गेलो, 2 म्हयनो गेलो, 3 गेलो, 6 म्हयने हांव हांगा लोकांक वाड्यारू म्हणटा तुमी तरी पंचा कडेन उलया, विचार पंचाक कितें. आनी तो तांकां आशा दाखयता की हय तुमचें जालां जातलें म्हणून. जर आयज जर तेणी पंचान जर ती फायल जर पंचायतीन रिजोल्युशनाक घातलें, रिजोल्युशन जर आयज डिपार्टमेंटाक दिल्लें जाल्यार आयज आमकां 6 म्हयन्यांनी तरी येवंक जाय आसली काय नाका लायट. कित्याक एक्चुली जर आमी पंचायतीक जर एक फायल जर घातली जाल्यार कमीच कमी कितले म्हयने वयता, 1 म्हयनो, 2 म्हयनो किंवा 3 म्हयने, चडांत चड 3 म्हयने. कित्याक कसली एक मिटींग आसता, कसली बिलां पास जावपाक जाय म्हणटा अशें म्हणून. आनी अजून पर्यंत तरी कसलीच आशा ना म्हाका की हांगासर अजून लायटीची आहे. आमचे कडेन पंचायतीन रजिस्टर जाल्लेली घरां 4 वर्सां पयल्या 2021-22 आमचे कडेन रजिस्ट्रेशन जालां. आमी रिजोल्युशन घेतलां 23 तांकां स्ट्रीट लायट येवची म्हणून. जेन्ना पोल जेन्ना नासल्या कारणान ते उरलेले. आतां जेन्ना पोल विथ पोल जेन्ना आमी रेजोल्युशन तांकां दिलें आनी तेंच्यांनी तो प्रोसेस स्टार्ट करून ऑलरेडी तेंचें एग्जिक्युशन जाल्लें आसा, एस्टिमेट बीन सगळें जाल्लें. हांव JE कडेन कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना तेणी सांगलां, आश्वासन दिलां की जाता इतके बेगीन प्रोसेस कंप्लीट करून ते स्ट्रीट लायट्स तांकां येतल्यो. Like, subscribe and get notified.